वातावरणाक आमच्या मदीं आसात आमचे केंद्रीय मंत्री आनी आमचे नेते श्रीपाद भाऊ नाईक, तुमच्या हांगासले आमदार बाब एडवोकेट कार्लोस पेरेरा, माजी आमदार बाब ग्लेन सोजा टिकलो, आमचे कलेक्टर अंकित यादव, आमचे डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, झेडपी, सरपंच आनी हळदोण्या मतदारसंघातल्या म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणानो, आज आमी म्हजें घर ह्या योजनेचे अर्ज वांटपा खातीर तुमकां आयल्या. हांव मुद्दामून कळपाक जाय म्हणून सांगता, गोंय स्वतंत्र जावन 63 वर्सां पुराय जालीं आनी 63 वर्सांक बरीचशीं सरकारां येयलीं आनी गेलीं. मांडवी न्हंयच्या पुला सकयल्यान खुबशें उदीक व्हांवलें, खूब मोठ्या प्रमाणांत उदीक व्हांवून गेलें. म्हटल्यार केन्नाच कोणी सामान्य मनशाचो विचार करूंक ना. सामान्य मनशाचो जर विचार केला आसत जाल्यार हांव हक्कान सांगता, मोदीजीच्या नेतृत्वाच्या सकयल फक्त आनी फक्त डबल इंजीन सरकारान केला. म्हणून म्हजें सरकार हें अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या 3 तत्वाचेर काम करता. अंत्योदय म्हणजे कितें? समाजांतलो शेवटचो मनीस जेच्या पर्यंत कोणूच पावना, हे आतां तो जाणटेलो बाबडो वयर येयल्लो तेन्ना सांगतलो देव तुजें बरें करूं आं म्हणपालो. हें मनाक समाधान, कारण ताका केन्नाच दिसोंक नासलें की हें म्हजें घर म्हज्या नांवार जातलें म्हणून. त्या खातीरच मागीर ती घरां जी 1972च्या पयलींची आसतली, रेव्हेन्यू लँडांतली आसतली, गव्हर्मेंट लँडांतली आसतली, कोमुदिदाद लँडांतली आसतली. कोमुदिदाद लँडांची जावंक जाय काय नाका? जावंक जाय काय नाका? म्हणजे एटान म्हज्या बरोबर भारत माता की. आमदाराकूय सांगात जावंक जाय म्हणून मातशी. म्हाका दिसता सांगपाची गरज आसा तेणी बी तांकां. थोडे जे कोमुदादवाले आहा पळय न्हू तांकां मातशें आमदारान बीन सांगोनी, कारण कशें आहा तांकां जर आमी थंय विरोध करून तांकां जर बळ दिलें न्ही कोमुदाद, म्हाजें कांयच म्हणणें ना कोमुदादवाल्यांच्या विशीं, म्हाजो राग ना तेंच्या विशीं. तुमी केन्ना तरी घरां दिल्यात तांकां, केन्ना तरी जागो दिल्यात, तेन्नाय तुमच्या कडल्यान विकत घेतला, कोणी फुकट घेवंक ना. कोमुदाद जागेनी जितक्यांनी तुमी पयशे दिल्ले काय ना? व्हडल्यान जागांनी दिले जाल्यार हां, कोमुदादीक पयशे दिल्या, फुकट काय कोणी बांदूंक ना. तेन्नाची कमिटी आसलेली तेणी मागीर 50,000 घेवं जाल्यार 1 लाख घेवं, हें कळप गरजेचें आसा. पयशे दिल्या, पयशे तेंच्यांनी घेतल्या, सगळ्या कोमुदादीक सांगपाक जाय. आनी आतां ते कितें म्हणटात खबर आहा, तुमची घरां कशींच कायदेशीर करूं नाकात आनी थोडे तांकां सपोर्ट करतात. थोडे तांकां सांगतात की आमचो तेंको तुमकां आहा, पण म्हाजो तेंको तुमकां आसा. आनी कायद्यान सामको हांव 100% आमच्यांनी कायदो केला आनी कायद्यान हें रेगुलरायज करपाचें ठरयलां. त्या ती कोण कितल्यो लढाई करता तितक्योय लढाई करुनी ओके आमी तांकां कायद्यान पळयता. हांव हें फक्त इतकेंच सांगपा खातीर मुद्दामून आयलां. हांव फॉर्म कितें आसा, फॉर्म कितें ना हांव तुमकां सांगता. आनी बऱ्याचशा जाणांक नाजाल्यार आमच्या ऑफिसरांक परत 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 ती कॅसेट वाजोवची पडटा. पूण एकदांच सांगलें काय सोंप्या शब्दांनी सगळ्या जाणांक कळचें. आमी जी म्हाजी घर योजना हाडल्या एकदम सिंपल आनी सुटसुटीत. ती खंयच्या एका जातीच्या लोकांक न्ही, ती खंयच्या एका धर्माच्या लोकांक न्ही, ती समेस्त गोंयकाराक. 2014 पयलीं ज्या गोंयकाराक 15 वर्सां पुराय जाल्या तो गोंयकार जालो आनी तेजें घर कायदेशीर जावचें. कोमुदादीन जागो दिता आसतना ओके तेन्ना सरकार म्हाजें नासलें, तेन्ना सरकार आसलें तेणी आडोवंक ना. कोमुदादीन पयशे घेतले ओके आनी तांकां घरां बांदूंक दिलीं. चूक कोणाची? चूक कोणाची? म्हणजे बांदतल्यांची चूक. ते म्हणटाले हांवें पयशे दिल्या, तुमी घर बांदपा लायट दिली, उदीक दिलें, हांव हावस टॅक्स फारीक करता. आनी हें सगळें करता आसतना 30 वर्सांनी सांगता म्हाजें घर मोड म्हणून, 40 वर्सांनी सांगता म्हाजें घर मोडून. हांवें खंय वयचलें? हे सांगतात आनी ताका सुद्दां आमी हें कायदेशीर करपाक वयता आसत जाल्यार ते कायदेशीर करपाकूय विरोध करतात. म्हाजें निव्वळ म्हणणें आसा की तुमी पेनल्टी घेयात, भले आनी एकदां पयशे घेयात, चला दिवया काय नाका? दिवया एकदांचे, आनी एकदां घेयात ओके. आमी तयार आहा, तुमी पेनल्टी 20% घेयात, पण करात एकदांची. अरे कितले फावटी म्हणजे तुमी परत एकदां म्हणजे आपूण घर सारकें करूंक गेलो दी पयशे, स्लॅब घालता म्हटलो दी पयशे, कमिटी बदलली दी पयशे. अरे हें कितें? आनी हांकां काही लोक सपोर्ट करतात. कितले दीस लोकांक पिळपाचे? ती कितें सोन्याची कोंबडी, अंडे दिवपी कोंबडी?
ते सोन्याचे अंडे मेळटा म्हणून आपण ते करीत राव, ही परिस्थिती जाल्ली आसा. त्या खातीर म्हाजी समेस्त गोंयकारांक आनी विशेश करून कोमुदादीच्या लोकांक आनी सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींक म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की तेंच्यांनी ह्या बऱ्या योजनेक सपोर्ट करचो, जसो हांव काल्लूच पेरानान आयज केलो हांगा येवन. तेणी आज बरी म्हटली, म्हाका बरें दिसलें की म्हाजी घर योजना बरी म्हटली ती. नाव ऑफकोर्स हांव म्हणटा सगळ्या जाणांनी सपोर्ट करपाची गरज आसा, पूण हेज्या विरोधान उलोवन, कारण हे सगळ्या गोंयकारां खातीर आसा. म्हज्या सरकारान हाडला, हांवें सगळ्यांक फायदो करून दिवपा खातीर हाडला. आनी त्या खातीर हांवें पयलींच सांगलां, खंयच्या पर्टिक्युलरली पॉलिटिकल पार्टीच्या लोकांक न्ही आनी खंयच्या जातीच्या आनी धर्माच्याय लोकांक न्ही. जो गोंयकार 2014 पयलीं जेणी घर बांदलां आनी ज्याच्या कडेन 15 वर्साची सर्टिफिकेट आसा 2014 पयलीं, म्हणजे आज 25 वर्सां सोंपली. अरे म्हणजे 30 वर्सां पयलीं कोण तरी बाबडो आयिल्लो, तेणी इल्लोसो जागो विकतो घेतलो आनी घर बांदलें जाल्यार तेजें घर आयज मोडुया. तो मोडून खंय वयतलो? हां, तेजेंय ह्या गोंया खातीर कितें तरी योगदान आसतलें. थोडे लागले मोडून उडया तुमी म्हणून, अशेंय सांगपी लोक आसात. त्या खातीर ह्या योजनेच्या निमित्तान आमी एक 5 तरेचे वेगवेगळे फॉर्म आहा. तुमी हांगा इतके जाण आयल्या, त्या सगळ्या जाणांक आमी ते फॉर्म दितले. रितसर फॉर्म भरात. फुडले 6 म्हयने आसा, त्या फुडल्या 6 म्हयन्यांक ते फॉर्म भरून तुमी दिवपाक जाय. वेगवेगळ्या ग्रामपंचायतींनी आमी डेप्युटी कलेक्टराच्या वतीन, मामलेदाराच्या वतीन कॅम्प लायतले आनी ते कॅम्प लावन जे एफिडेवीट दिवपाक जाय, रेजिडंट सर्टिफिकेट दिवपाक जाय ती दितले. आज फॉर्म मेळ्ळे म्हणजे तुमी फाल्यांच तेंच्या ऑफिसान धांवनाकात, जाल्यार गडबडीत चलो जर म्हाका बेगीन जावपा जाय म्हणून कांय चिंता करूं नाकात. प्रत्येक ग्रामपंचायतीन हांव सगळ्या ऑफिसरांक धाडटा, प्रत्येक जाणाचे फॉर्म भरून घेवंक लायता, प्रत्येकाक एफिडेवीट कितें जाय तेजी तारीख थारयता आनी सगळे धाडटा. त्या खातीर तुमी गडबड करून जर फॉर्म आयज फॉर्म मेळटले 100% सगळ्या लोकांक दिवया. येयल्या तितक्या लोकांक दिवप गरजेचें आसा आनी त्या खातीर फॉर्म डिस्ट्रिब्युशन जें आहा पळय न्ही तें हांगासर जितके येयल्या तितक्या लोकांक मेळटलें. कारण आमी सातत्यान म्हणटा जो कोण पयलीं भरता ताका पयली प्रायोरिटी मेळची. म्हणून आमी आज तुमकां सगळ्या जाणांक आपयल्या जे उक्तावणाच्या कार्यक्रमाक 5 तरेच्या फॉर्मा भितर 1972च्या पयलींचें घर जें प्लॅनार आसा, ओके, 1/14च्या उताराचेर हावज ओन बाय म्हणून पळय अदर कॉलम आसतले किंवा मेन कॉलमान आसतले, घराचें नांव लागलां काय ना, आपलो घर कायदेशीर आसा पूण तुमच्या कडेन डॉक्युमेंट कितें आहा, हावज टॅक्स रिसिप्ट हय मगे, आनी 1/14च्या उताराचेर मांवाचें नांव, आनी कितें आहा, आनी कांय ना. हेज्या पलीकडे आसा कितें, नळाचें बील आनी उदकाचें बील, म्हणजे घरां आं उदकाचें बील आनी लायटीचें बील, म्हणजे घर कायदेशीर जायना. आमच्या सरकारान तें घर कायदेशीर करपा खातीर तुमकां सनद सर्टिफिकेट डेप्युटी कलेक्टरांतल्यान दिवपाची ठरयल्या. जेचें घर प्लॅनार आसा तुमी एक फॉर्म दितले आतां तो घेवपाचो, ताजेर डायरेक्टली 1/14चो उतारो लावपाचो, तो प्लॅन लावपाचो, सर्वे प्लॅन आनी सायट प्लॅन लावपाचो, डेप्युटी कलेक्टराक दिवपाचें. डेप्युटी कलेक्टराक 1000 रुपया भरल्या उपरांत तुमकां डायरेक्टली सनद सर्टिफिकेट मेळटली. म्हणजे ती जागा ही डायरेक्टली तुमची ओन, ती मागीर ऑर्चेड जरी आसली आसत जाल्यार तुमकां सेटलमेंट म्हणून ताची सर्टिफिकेट मेळटली. कारण 1972च्या पयलींचें तें, ती तुमकां सनद सर्टिफिकेट जी मेळटली तुमचें घर हें सेटलमेंटांत आसा. घडये एकट्याच्या कोणाचें जर रस्त्याक तेकोन सुद्दां जर घर आसत जाल्यार तें घर मोडचें ना. घर आनी घराच्या दुकान आसा आनी 1972च्या पयलींचें जर आसत आनी कोण जर चुकोन पंचायती नोटिसी काडटा आसत जाल्यार म्हाका सांगात, 1972च्या पयलींच्या घराक नोटिसी काडूं नजो आनी ती बेकायदेशीर ठरची ना. ताका आमी कायदेशीर करपाचो कायदो हो केला. म्हणून ताका डायरेक्टली जी आसा ही सनद सर्टिफिकेट मेळटली. ती सनद सर्टिफिकेट घेवन म्हाका दिसता तुमकां म्युन्सिपाल्टी लागना म्हटल्या उपरांत पंचायतीन एप्लाय करपाचें. पंचायत तुमचें घर 1972च्या पयलींचें घर हें कायदेशीर घर म्हणून सर्टिफिकेट दितली. फक्त 1000 रुपया भरपाचो. कितले? एक भरपाक तयार आहा काय ना? भरुया एकदाचें. घर कायदेशीर जाता जाल्यार भरपाचें, हय काय ना? तें भरलें काय घर कायदेशीर जालें. आतां घर जें आसा ह्या घराचे आनिकूय वेगवेगळे प्रॉब्लेम. कोणाक रिपेर करपाचें आसता घर, बरोबर काय न्ही? रिपेर करपाक पंचायत सेक्रेटरी सर्टिफिकेट दिना. तो 8-8 दीस 15-15 दीस काडटा. पंच येवंक ना म्हणटा, मिटींग घेवपाक जाय. तुमचें घर रिपेर करपाक तुमी जी हावज टॅक्स पे करता ती रिसिप्ट, एप्लिकेशन आनी तेज्या बरोबर स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी आनी एस्टिमेट इंजिनियरा कडल्यान घेवन दिवपाची. तुमकां तुमचें घर तुमच्या नांवार आसा,
3 दिसाच्या भितर हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट मेळटली. कितल्या दिसांनी? 3 दिसांनी. आमी हाऊस रिपेर कारण रावते घर पडोवन कोणाकूच कितें जावचें न्ही म्हणून जो ज्या 20 वर्सां घरान रावता जाल्यार तेजी हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट ही डायरेक्टली ताका मेळपाक जाय. पयलींच्या सारकें पंचायतीची मिटींग जावंक ना, हें चलचें ना, सरपंचाक आनी पंचांकूय आडोवन दवरूंक मेळचें ना. डायरेक्ट फक्त 3 दिसाच्या भितर हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट दितले. एकाच घरान 2 फॅमिली रावता, भाव भाव, हय काय ना? उदका खातीर झगडी, लायटी खातीर झगडी, टॉयलेटी खातीर झगडी, जाता काय ना? ह्या सगळ्या जाणांक आमकां जर तेंच्यांनी म्हटलें की आमकां सेपरेट नंबर दी, ताका हाऊस सेपरेशन सर्टिफिकेट म्हणटा, दोगांय जाणांनी बरोवन दिवपाचें. फॉर्म सुद्दां आमी पंचायतीन एवेलेबल केला. एप्लिकेशन सुद्दां बरोवपाची तुमकां चिंता ना. तो फॉर्म घेवपाचो, तेंच्यांनी फॉर्म भरपाचो आनी डायरेक्टली हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची, दोगांयनी एनओसी दिवपाची. त्या दोगांयकू म्हणजे 40 नंबर घर आसत जाल्यार 40A आनी 40B आनी ताका डायरेक्टली हाऊस नंबर ताका इलेक्ट्रिकल कनेक्शन घेवपाक, वॉटर कनेक्शन घेवपाक, इवन दो गव्हर्मेंटाचो टॉयलेट सुद्दां जरी जाय आसत जाल्यार सेपरेटली तेणी एप्लाय करपाक जाता. इक्क्याचेर रावंक ना. आमी 1.5 लाख रुपया घर रिपेर करपाक दिता, बरोबर काय न्ही? एका भावान घेतलें काय दुसरो एप्लिकेशन घालता, म्हाज्याय घराचो वांटो हा ताका दिवं नाका म्हणटा, घालता काय ना? घरच्या घरांत आडयतात. आमी दोगांय जाणांक दिवपाक तयार आसा. सेपरेशन जशें जालें काय दोगांयकू हाऊस रिपेरिंगाचे पयशे आहा ते मेळटले. इतकें इजी करून आमच्या सरकारान ठरयलां की तें सामकें सुटसुटीत करून दिवपाचें. हें जालें आतां पर्यंत आमी 1972 जी जुनी घरां आसली तेजेर. आतां सरकारी जागेन घरां आसा. कितल्या जाणांची सरकारी जागेन आसा आदवेर घरां? बरेच जाण आसा सरकारी जागेन आसलेलेय बी. बरं, हात सकयल काडा. ह्या सगळ्या जाणांनी 2 एफिडेवीट दिवचे. एक एफिडेवीट दिवचें पडटलें, तेजो फॉर्मेट मेळटलो, तुमी तो एफिडेवीट भरून दिवपाचो. दुसरें 2014 पयलींची तुमी 15 वर्सांची रेजिडन्स सर्टिफिकेट काडची पडटली. तुमचो फॉर्म तुमी भरून दिलो काय गव्हर्मेंट डायरेक्टली तुमकां 2 म्हयन्या भितर तुमकां सनद सर्टिफिकेट दितली. तोय कार्यक्रम तुमकां अशेंच आफयता आनी सनद सर्टिफिकेटी दिवपाच्याय कार्यक्रमाक हांव येवं काय नाका? हां, कोणाकूच खंय फावटी मारूंक लावपाच्यो ना. तुमी एकदां फॉर्म भरून दिले काय सगळें एकदांच तो चॅक करून घेतले डेप्युटी कलेक्टरान, तुमचो फॉर्म ओके आहा, तुमकां परत आनी डेप्युटी कलेक्टरान येवपाची गरज ना. सनद सर्टिफिकेटी दिवपाक हांवूच हांगासर येता परत एकदां तुमच्यो सनद सर्टिफिकेटी दिवपा खातीर. आनी ही जागा ही परमनंटली आमी तुमच्या नांवार करून दिता. मिनिमम पयशे कोणी केन्ना जागा घेतलेल्याचो प्रूफ आहा. कोणी तर 1980 घेतल्या, कोणी 1990 घेतल्या, कोणी 2000 सालान हाडयल्या. तेन्नाचो सर्कल रेट लागतलो. म्हणजे तो 100 रुपया स्क्वेअर मिटरा प्रमाणे आसूनी, 200 रुपया आसूनी, किंवा आतां जर 2010 हाडयल्या आसली जाल्यार तेका म्हणजे जवळपास आमी म्हणटा तसो 500 रुपया आसतलो. हाज्या वयर काय आसना. तो रेट गव्हर्मेंटाचो भरपाचो. नाल्यार तुमी म्हणटाले फुकट मेळटली म्हणून. फुकट मेळची ना. परत एकदां सांगता हांव, सरकाराची जर तुमी आडयल्या ताचे सरकाराचे पयशे तुमकां भरचे पडटले आनी ते पयशे भरून मागीर तुमकां ती सर्टिफिकेट जी आसा पळय न्ही ही तुमच्या नांवार जातली. पण एकदाचोच प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. तुमचें घर आनी तेज्या भोंवतिल्ली 2 मिटर जागा ही परमनंटली तुमकां मेळटली. आमी हे कित्याक करता? मनीस जल्माक येतना कितें घेवन येता? वयता आसतना कितें घेवन वयता? ना. फक्त आमी आमच्या पुराय आयुश्यांत एखादें घर बांदता, एकूच. आनी तें घर आपल्या फुडले पिडये खातीर उरचें हें आपल्याक समाधान आसता. विशेश करून बायलांक आसता. हांवें बांदलेलें घर म्हज्या भुरग्यांक मेळचें ह्या समाधाना खातीर तें घर आपल्या नांवार जावचें आनी फुडें तें आपल्या भुरग्यांच्या नांवार जावचें. दिसता काय ना? तें घर नांवार करपा खातीर आमी सरकाराची जरी जमीन आसली जाल्यार तें तुमच्या नांवार करपाक घर आनी घरा भोंवतिल्ली 2 मिटर जमीन ही तुमच्या नांवार करपाची ठरयल्या. ती चवथी गजाल ही कोमुनिटीच्या जागेन. कोमुदात जागेन कितल्या जाणांची घरां आदवेर घरां? अरे बाप रे, सगळ्याच कोमुदातीची जागा. आमदाराक सांगूं नासले तुमी? सगळ्यांची आहा मरे. हां, मागीर तूं आडयतलो कशें तर तें? कायदोच सारको हाडला आमी. हांव कांयच म्हणा, हांव मुद्दाम सांगता पळय. आमी कायदो सिंपल हाडला.
कोमुदादीची जागा दी म्हणून आमी सांगलेली ना. आतां तेन्नाच्या सरकारान आडोवंक ना. तेंच्या कोमुदादीन तुमी पयशे दिले, तुमकां पयशे दिवन घेतले, कागदां आहा काय ना? थोड्यां कडेन आसा, थोड्यां कडेन ना. थोड्यांनी ब्लॅकान घेतले आनी कॅशान घेतले. कोणाक तरी एक एफिडेवीट दिल्या, कोणी तरी रिसिप्ट दिल्या. बरोबर आहा काय ना? तुम्ही घरां बांदली, पंचायतीन नंबर दिल्या काय ना? उदक दिलें काय ना? लायट दिली काय ना? हाऊस टॅक्स भरता काय ना? गार्बेज टॅक्स भरता काय ना? आतां चुकी कोणाची? तेन्नाच्या सरकाराची, ना जाल्यार कोमुदादीची. तेन्ना सरकार कोणाचें आसलें? आमचें कांय नासलें 20 वर्सां पयलीं. म्हणून सांगता हांव निव्वळ हांव हितून राजकारण करूंक येवंक ना. म्हाका सामान्य मनशाचे प्रश्न सोडपाक जाय. आतां 30 वर्सां पयलीं जेणी घर बांदलां तेजी चूक कोणाची? आतां आमी त्या खातीर मुद्दामून सांगता. म्हाजी रिक्वेस्ट आसा कोमुदादींतल्या सगळ्या मनशांक, हांव रिक्वेस्ट करता तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन तेंच्या कडेन मागता. हांव जाय जाल्यार मागता, एज अ मुख्यमंत्री जावन हांव तेंच्या कडेन मागता की तेंच्यांनी आतां तरी तुमी NOC दियात. आमी एक फॉर्म दिता, त्या फॉर्माचेर सायन मारून दियात. तुमचे पयशे आमी दिता तुमकां, सरकार घेता आनी 20% पेनल्टी दिता. सगळे लोक दिवंक तयार आसा काय ना? सगळे लोक दिवपाकूय तयार आसा. आमी म्हणटा सर्कल रेटा प्रमाणे कितें तेन्नाचो सर्कल रेट कितें आसलो तेज्या रेटी प्रमाणे आमी पयशे घेता. परत एकदां बाबडे गरीब लोक ते पयशे दिवपाक तयार आहा. 20% आमी पेनल्टी घालता. म्हणजे 200 रुपया जर असले जाल्यार 240 रुपया पर स्क्वेअर मिटर प्रमाणे दिवया एकदाचे आनी कटकटींतल्यान सुटोया म्हणून सगळे लोकूय बाबडे तयार आसात. आनी ती घरां ही कायदेशीर करची. हाज्या खातीर म्हजें सरकार म्हणजे परत एकदां तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी एकदांची NOC दिवची आनी आमकां ही घरां कायदेशीर करची. ताजेय फॉर्म हांगासर एवेलेबल आसा. कोणीच गडबड करची न्ही. तुमी तुमचे फॉर्म घेवचे, फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर ते भरून दिवचे. आमी तांकां NOC मागल्या, तेंच्यांनी जर NOC दिवंक ना जाल्यार आमी ताजेरूय बी सरकारान उपाय काडला. ती चिंता करूं नाका. पयलीं तांकां एकदां रिक्वेस्ट करा, पयलीं एकदां सांगात दिया म्हणून. आनी दिवंक ना जाल्यार तोय उपाय मागीर आमी करता, जेणे करून तुमकां ती NOC कशी मेळटली पळय न्हू हें आमी ठरयता. हें जालें कोमुदादीच्या जागे वयलें. मागीर उरता उरले 20 पॉयंट प्रोग्राम. 20 पॉयंट प्रोग्रामान कितले आहात वेरकारात? तरी बरेच आसात. 20 पॉयंट प्रोग्रामांतले 2 जाण आसात. जेका प्लॉट जेच्या नांवार दिल्लो ते आनी जेच्या नांवार दिल्लो ते ना. ए मनशाक आमी दिल्लो जाल्यार आतां B मनशा कडेन प्लॉट आसा. अशें कितले जाण आतां आदवेरकारात? बरोबर. म्हणजे तुमी दुसऱ्या कडल्यान विकत घेतला. बरोबर काय न्ही? हो सुद्दां प्लॉट आमी आतां तुमच्या नांवार करून दिता, कायमचो तुमच्या नांवार करून दिता. ना जाल्यार प्लॉट पयलीं कोणाक दिल्लो पळय न्ही तो आतां उबो जातलो आनी तो तुका झगडोन सायडीक उडोवंक आनी आपूण घेवपाक येतलो. आमकां तें करपाचें ना. कारण तेणी जेन्ना तुका विकला तुका कितें तें 1975 केन्ना तरी प्लॉट दिल्ले, तुमी केन्ना तरी 10 वर्सांनी ते तुमी विकत घेतले आसतले. मिनिमम कितें 5-10 हजार रुपया भरून गव्हर्मेंट तो प्लॉट तुमकांच दितले, जेणे करून तोय तुमच्या नांवार जातलो. तेंय तुमचें घर रेग्युलरायज जावचें. जेणी आपल्याच जागेन घर बांदलां बट कायदेशीर परमिशन घेवंक नासलें ताका आमी रेग्युलरायजेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन म्हणटा. त्या रेग्युलरायजेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन म्हणजे तेंय घर 2014 पयलीं बांदलां आसत जाल्यार तेंय घर आमी रेग्युलरायज करता. तेणी सरकाराची जी टॅक्स भरपाक जाय तो तितको टॅक्स भरचो आनी घर तें रेग्युलरायज करचें. मागीर गव्हर्मेंट लँडा वयले आसूनी, कोमुदाद लँडा वयले आसूनी किंवा ते मागीर रोकातले आसूनी, आमी रोकाच्या अंडर घर आपले परमनंट एक आपल्या नांवार करून घेवचें. परमनंट आपल्या घरा वयलें टेन्शन जें आहा हें सोंपोवचें म्हणून सरकारान हे फावटी म्हाजें घर ही योजना काडल्या आनी म्हाजें घर हो कायदो केला. ताजे कायद्याचें पुस्तकूच आमी आमच्या डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार ह्या सगळ्यांक वाटलां. इवन तो आमी पंचायतीनूय दितले जेणे करून तेजेर पळोवन तेजे फॉर्मेट हे सगळ्यांक दिल्या. हाज्या फुडें आनी ते कोण आडोवंक येवचो ना. आनी आडोवंक येता जाल्यार आमी ताका सांगचें पडटलें. कितें म्हणून हें आतां कोणाचें सरकार? म्हजें सरकार. कोणाचें सरकार? आनी घर कोणाचें? कोणाचें घर? म्हजें घर. म्हजें घर. म्हज्या घराच्या अंतर्गत सरकारान जी योजना काडल्या तिजो सगळो फायदो आमी आमच्या सामान्य लोकांक दिवपा खातीर ही योजना हाडल्या. तिजो बरो फायदो येता त्या फुडल्या 6 म्हयन्यांक तुमी सगळ्या जाणांनी घेवचो. फुडल्या 6 म्हयन्या भितर तुमचे फॉर्म जरी सबमीट जाले आसत जाल्यार सगळ्या जाणांक ताजो फायदो 100% आमचें सरकार दितलें. इतकें हांव
तुमकां सगळ्या जाणांक आश्वस्त करता आनी तुमचो सगळ्या जाणांचो तेंको हो म्हाका आसतलो. तुमचो सगळ्या जाणांचो मोग, तुमचो सगळ्या जाणांचो प्रेम हो सातत्यात तुमी म्हाका दिला. हांव ताका लागून परत एकदां तुमकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. जय हिंद.